ही रेसिपी हा सुंगटांची चिली. हांवें सुंगटां घेतल्या, पळोवंक शकता तुमी. बारीक सुंगटां आसा ही, हांवें क्लीन केल्या. सुंगटां आसा ती 100 ग्राम. तेतून आतां ऍड करता हांव अर्दो चमचो मीठ घालता. तेज्या मागीर ऍड करता हळद, तांबडो मसालो 1 चमचो, हलकोसो गरम मसालो चवीनुसार. हे सगळे आतां हांव मिक्स करून घेता. मिक्स करून ऑलमोस्ट 15 मिनटां दवरतले. मिक्स करून दवरल्या उपरांत सगळ्या मसाल्यांचो फ्लेवर येता आनी बरी लागता. मागीर सगळे लागताय बीन सुंगटां. सो हांव हे दवरता आतां 15 मिनटां. हेजे साहित्य आसा 2 मिरसांगो घेतल्या हांवें बारीक, 4 टमाटां घेतल्या कारण ही टमाटां खूब बारीक आसली तेका लागून हांवें 4 घातल्या. 2 मिडियम सायज कांदे घेतले. तवो तापलेलो आसा, तितून आतां ऍड करता तेल. तेल हांवें ऍड केला ऑलमोस्ट 3 चमचे. तेल तापल्या उपरांत हांव ऍड करता कांदो. कांदो हांवें बरो बारीक चिरून घेतला. तुमकां जाय जाल्यार तुमी व्हडलो घेवं शकता. हांवें बारीक घेतला आनी बरो परतून घेवंक जाय. तांबडो जाय सारको पळोवंक शकता तुमी. तांबडो जायसर हांव तसो दवरतले. कांदो म्हाजो रेडी आसा. आतां हांव ऍड करता सुंगटां. सुंगटां हांवें उकडून घेवंक ना, डायरेक्टूच घालता. हेतूनच शिजोवन घेतले. सुंगटांय बीन परतून घेता, प्रॉपर मिक्स करून घेता. सगळें मिक्स करून घेतला हांवें. मिश्रण म्हाजें रेडी आसा. बरें मिक्स करून घेतला हांवें. आतां हांव ऍड करता बारीक चिरलेले टमाटूय हांवें बारीक चिरून घेतला. हे सगळें मिक्स करतलें हांव आतां परत एकदां. आनी सुंगटां आमकां टमाटानूच शिजोवन घेवंक जाय कारण टमाटो आहा तेका उदक सुट्टा. सो उदक ऍड करपाची गरज ना. हांवें अजिबात उदक ऍड करूंक ना हांगसर, पळोवंक शकता तुमी. तेज्या मागीर ऍड करता हांव मिरसांगो. 2 मिरसांगो घातल्या हांवें. ते बीन बारीक चिरून घातल्या. तुमकां जाय जाल्यार तुमी व्हडले चिरूं शकता. हांवें बारीक चिरून घेतल्या. परत एकदां हे सगळें मिक्स करून घेवपाचें. आतां हांव हे 15 मिनटां बंद करून दवरतले शिजपाक लागून. आतां हांव चॅक करता चिली रेडी आसा की ना ती. चिली आमची रेडी आसा. सुंगटां बरी शिजल्या. सो आतां हांवें ऍड केला 2 चमचे केचप सॉस. ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी ऍड करूं शकता. हांवें ऍड केला 2 चमचे. ते सगळे आतां मिक्स करून घेता हांव परत. तेज्या मागीर ऍड करता ओली कोथिंबीर. ओली कोथिंबीर ऍड केले की वासूय बरो येता आनी टेस्टीनूय बरी लागता. आमची चिली आतां रेडी आसा, जशें की पळोवंक शकता तुमी. आमची सुंगटांची चिली रेडी आसा.
तुमकां जर माझी रेसिपी अशेंच पळोवंक आवडटले जाल्यार प्लीज म्हाका लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरूं नाका आणि कमेंट करूंक विसरूं नाका. ते आमचं देव बरें करूं.